आमकां एक गाजर दाखयलो. गाजर कितें दाखयलो सांग पळया. हे मातशें आमच्या हितूनच्यान निसटलें तें अशें. सुरवात करतना तेंच्यांनी अशी केली की तुमचो बायोडायवर्सिटी पार्काचो पळय तो हें आसा पळय काय न्ही, मागणी जी आसा पळय काय न्ही, ती आमी हें करता, कितें करता, मान्य करता. ते तुमकां सगळें आमी डिमार्केशन वगैरे सगळें करून दिता. पूण कितें करा, हेरे म्हाज्या मागल्यात ते आमी आमची जी मागणी आसा युनिटी मॉलाची ती तुमी मान्य करा. आतां हांवें ताका तेंच सांगलें, अरे बाबा आमचो हें जो आसा तो ऑलरेडी तो परतो तुमकां नोटिफाय करून दिता. आमचें नोटिफाय जाल्लें आसा न्हू, नोटिफाय जाल्लें आसा, पूण तें चुकीचें जाल्लें आसा. आमकां कितें जावपाक जाय, रिनोटिफिकेशन जाय. कारण जी तुमी चूक कितें केल्ली आसा झोन ऑफ इन्फ्लुएन्साची तें तांकां सांगलें. तुमचो म्हणल्यार तो प्रोजेक्ट जो आसा पळय काय न्ही तो कित्यान येता झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान. नोव्हेंबर म्हयन्यान म्हटल्यार तें उदक मेळ्ळें तुमच्या प्लॉटान. हें तांकां डॉक्टराक आमी बरे तरेन समजोवन सांगलेलें आसा, कळ्ळें. सो इतकेंच आसा की आमी हांगासर फाटीं सरपाक ना. हो लढो आसा तो फुडें वयतलो. आणि चीफ मिनिस्टरान चीफ मिनिस्टरान सांगला की आफ्टर द स्टडी आणि आफ्टर फिजिकल डिमार्केशन ते डिसिजन घेतले की युनिटी मॉल करूंक जाय की नाका म्हणून. आमचे मागणे आसा आणि आमचे रिपोर्टा बद्दल इट इज व्हेरी क्लियर ते युनिटी मॉल झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येता. आणि तांचे नोटिफिकेशन पळय CM म्हणटालो इट इज चुकीचे आसा, तांचे चुकीचे आसा आणि देरफॉर ही थिंग्स युनिटी मॉल येयना विदीन द झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स. बट इट्स नॉट करेक्ट. आमी आमचे रिपोर्ट बीन सगळे दिल्या तांकां अँड इट इज आर फर्म अंडरस्टँडिंग दॅट इट इज कमिंग विदीन द झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स. Madam Melissa, you have explained them CM now regarding on this thing, zone of influence. तुम्ही एक्सप्लेन करून सांगला काय? हय एक्सप्लेन. मागीर ताजेर एग्री जालो तो CM. हय आमी डेफिशियन्सी दाखयला नोटिफिकेशनान NIOचो फर्स्ट रिपोर्ट सेकंड रिपोर्ट कॉपी तुमकां दिता आतां. ओके. दोन दिसान कंप्लीट जातले आमी आसा पळय CM has said. व्हेरी गुड. आमी रावतले म्हणजे आसा 2 दीस आतां तेणी म्हटलें आमी रावतले म्हणजे आमी थंय कॉम्प्रमायज जावचो ना, कळ्ळें न्ही. आमी रावतले ताका रिपोर्ट जर करपाचो आसा आनी आमकां तें जाय कितें जाय, जी कितें तेंच्यांनी चूक केल्ली आसा समज तो दोनूय तेंचे हेका हाडून आनी आमच्या हेका हाडून जर तो रेक्टिफाय जर करता आसत आमी ती ऑपॉर्च्युनिटी घेवची पडली न्ही. वील टेक दॅट ऑपॉर्च्युनिटी, कळ्ळें न्ही. पूण खंयच्याच परिस्थितीन आमी हें WRD बदामी आशिल्लो तें आतां, कळ्ळें न्ही. बदामी बी आशिल्लो. कितें म्हणटा की NIOन जो रिपोर्ट केल्लो तो रॉंग म्हणटा. तो म्हणिना, आमी म्हणटा. आमी म्हणटा कितें NIOचो जो रिपोर्ट आसा तेच्या प्रमाणे तें जावपाक जाय. तें कितें जालां मरे बाबा, तें खूब गुड्डुलिसांव जालां रे. कसलें गुड्डुलिसांव जालां हेंकां हें हाडपा खातीर हो प्रोजेक्ट हाडपा खातीर, कळ्ळें न्ही. शेवटी गव्हर्मेंट हें बाबू तो म्हणटा न्ही. जेन्ना हांवें उलयलां मरे तुमकां, जेन्ना तेंच्यांनी लायसनाक एप्लाय केलें फक्त फॉर्म नंबर 1 and 14 आसले आनी खंयचोच डॉक्युमेंट नासलो. आमकां जाल्यार आमकां पर्सनली आमकां कापासितात जावपाची. जेन्ना ते 7 डॉक्युमेंट प्रोड्यूस करपाक जाय, कळ्ळें न्ही. आनी फक्त हांव म्हाजो एक्सेप्ट करताले आसले ते घेवन वच म्हणटाले आसले, सगळे डॉक्युमेंट लावन घेवन यो म्हणटाले आसले. म्हणजे नासले. पूण हेंच्यांनी केलें, सांगलें ताका तुज्या हितून म्हटलें ह्या डिपार्टमेंटान म्हणलें अशें केलें म्हटलें आनी ताका लागून रिजेक्ट जाली. आनी ते सुद्दां म्हणल्यार मागीर ते सगळे डॉक्युमेंट जमोवपा खातीर म्हटल्यार तेंच्यांनी 25-26 दीस घेतले म्हटलें व्हिडिओ कडेन. आनी त्या पिरियडान तेणी म्हटलें सगळे डॉक्युमेंट मेळयले म्हटलें ते सांगलां ताका. तेगेर काय करची ना त्यांनी सांगला. आम्ही आमच्या आंदोलन अजून चालू आसा, अजून स्ट्रायकर आसा. आम्ही फक्त डिसिजन आता कन्वे केला CMन, तो आम्ही सांगतले आणि फुडली दिशा कशे तरेन वयता पळय ते तुमकां आम्ही बाय नाही. दिशा म्हणजे आसा हे आनी आसा तेज्या कितके उग्र जातले शब्द वापरता हांव. हे आनीक कितके उग्र जातले तेंकां कल्पना दिल्ली आसा. आमकां आंदोलनाच्या जाग्यार येवन हजारोनी लोक आख्ख्या गोंयभरांचे आनी ताका इतकें सांगलां हांवें. आतां हांगासर तुमचे कडेन उलयतना हांव गोविंद शिरोडकार म्हणून उलयना, हांव दाखवेदाचो अध्यक्ष म्हणून उलयतां ट्रायबलांचो. आनी तुज्या मनान जर म्हटलें हितून जर तूं सदां सांगता म्हटलें की तुका हेज्या विशयी आदिवासीच्या बद्दल STच्या बद्दल तुज्या मनान हें कितें आसा भावनीक नातें आसा जाल्यार तें म्हणलें खरें करून दाखय म्हटलें. आतां खरें करून दाखय. 25 crore
एक्सपेंड केला म्हणून जेन्ना सीएमान आमकां सांगलें तेन्ना आमी मातशे स्टर्न जाले ते इट इज जस्ट बिगिनींग ते आतां कितें मातशें क्लिनींग आनी तेणी पत्रे ते शीट लावन सर कवर केला सो आमी विचारूंक ना एक्झॅक्टली कित्याक केलें तें की तितलो टायम आमचे कडेन नासलो पूण आमी सरळ सांगलें जर तुमी आतां ऑलरेडी 25 कोट हेजेर एक्सपेन्स केले आनी तेवूय तुमी विदावट टेकिंग एनीबडी इन कॉन्फिडन्स आमकां आतां कळटा लोकांक ग्रावंड आमी जे विलेजर आहा तांकां आमकां आतां कळटा तुमी अशें इतले वायलेशन केलां इतलें आनी ताका लागून सीएम म्हणटा आपूण परत स्टडी करतलो 2 दीस तेणी मागला सो हे म्हणलें तूं कर पूण आमी ताका सरळ सांगला सर आमचें ऑलरेडी डिसिजन जाल्लें आसा तुमकां आमी सांगलेलें आसा आमकां थंय नॉट ओन्ली युनिटी मॉल प्रशासन एनी कायंड ऑफ कन्स्ट्रक्शन आमकां नाकात थंय आनी दॅट इज मॅसेज इज व्हेरी क्लियर आनी ही म्हणलें आमकां 3दां सांगलां आनी आयज आमी तुमकां तेंच सांगता म्हटलें आनी आयज आमी येयल्ले सर तुजें डिसिजन आयकोपाक तुवें म्हणलें आपल्याक 2 दीस टायम दी आय एम ऑल्सो विथ यू तुमच्या लोकांची भायनां आसा पूण समजता पूण आय कॅनॉट टेक इमिजिएटली नाव तुमीच पयलें आयकलां आसा तेणी सांगलें सो जस्ट 2 दीस टायम दी वील तुमकां जाय तशेंच म्हणटा आपूण करतलो आमी म्हणलेलें हें आयकोपाक येयल्लें नॉट टू आमी आतां ती मॅडमीन ते सगळे ताका कितें आतां डिस्ट्रिब्युन्सी सगळे हायलायट करून ते नजरे काडला सपोज आतां तूं म्हणजे आमकां आमीचो जर एका प्रकार विरोध आसात कोणाचे तितून डिफरन्स ना आनी आमचो नो देर इज नो स्कोप फॉर कॉम्प्रोमायज आमी तोरे डिस्ट्रिब्युन्सी हाडला कित्याक स्क्रॅप जालो मागीर परत तें अशें परत आतां आयटी पार्क पयलीं हेल्थ सिटी येयलें आतां युनिटी मॉल फुडें मागीर कशें जावंक जायना आनी तुमी कशी डिस्ट्रिब्युन्सी आसा ती तुमी सगळे डिस्ट्रिब्युन्सी आसा ती सॉल्व करून एकदम प्रोटेक्ट सीएमान कालूच स्टेटमेंट दिला ते बायोडायवर्सिटी फंक्शन आले जस्ट कंप्लीट की आपूण लॉस आय विल मेक अ व्हेरी स्टिंजंट लॉस की अशें जावंक जायना म्हणून सो हेवूय तुमी कन्सिडर करा टू मेक दॅट आनी फुडें केन्ना अशें जावंक जायना म्हणून आनी जे 25 कोटी म्हणटा तेणें आतां एक्सप्लेन जाला ती आमी म्हणला सर एका कोण तरी जबाबदार आसतलो आनी आमी सरळ सांगला एका जबाबदार आसा तुमचो पर्यटन मंत्री रोहन गांवटे आनी हे जे तुमचे लॉस जाला ते तेजे कडेन रिकवर करा सर आनी तुमचे लॉस भरून काडा आनी एन्श्युअर करा अशें आनी फुडें अशें केन्नाच घडोवंक जायना म्हणून आमी क्लियर मॅसेज सीएमाक दिल्ली आसा